दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. अबळे सोम्याची साकन. तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तेंसाव. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदेंची येलो. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता, आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता, आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मौत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय, आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत, आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितमेच्या रसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षाने, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत, आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास जमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी, आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी आनी सदेवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जोर्दान न्हंयत स्नान घेता. स्नानीक जुवांव प्राजिताचें स्नान दितलो. जेजू हें स्नान घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देंवसार ताका नडीत आसलो. आमा पातक्यांनी करया प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेच्याक जेजू कथावीन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देंवसाराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकयता. आपूण पातकी मनशा संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जोर्दान न्हंयत स्नानीक जुवांवतान स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हजरता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें परगडता आनी पातकी मनशांक जेजू थंय नवें जिवीत आसा म्हूण सागयता. फांत्यापराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे भोव भाग्यवंत अंकवार मरये, तुजो पूत जोर्दान न्हंयत स्नान घेतास पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपी देंवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगाचो पूत म्हूण परगटलें. मोरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्ही बगार बावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू थंय जिवो बावार्थ तीर बरवसो आनी कोरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. काना शहराचें लग्न जेजून केल्ल्या असर्या वरवीं संभ्रमीक जालें. जर त्या लग्ना संभ्रमांत वायन उणो पडिल्लो तर त्या लग्नाचो संभ्रम लजेन अंत जाता आसलो. पूण मोरये वरवीं तें लग्न संतोशभरीत जालें, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून एक वर्तें असर्यें केलें. आज मोरी सर्गार तावन आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता. अशें जिणेच्या कश्टांत आसच्या आमकां ती तिच्या पुता मुखांतर आदार दिता. आमच्या जिवितांत भावार्थाचो, भरवशाचो, मोगाचो, बोगसाण्याचो आनी समाधानाचो वायन तवळ तवळ उणो जाता. जर आमी तवळ मोरये लागीं धांवता तर ती आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी शेगुणी जिणी जियोवंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबांत ती समस्या उदेल्ले वेळी जर आमी मरयेचो आदार सोदता तवळ ती आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी ताचे शिकोवणे प्रकार जियोवंक आमकां जागयता. तर मरये मुखांत्र आमी जेजूचो मोग करया. सुर्योच आपलें न्हेसण कशें आसलेले भोव भाग्यवंती आंकवारी माये मोरये, काना नगरांत कोणेय तुजे लागीं विचारिनासतना तुवें येदे व्हडलें अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली. तर तुजी ससाय अत्रेगान मागतल्यांची आमचें मागणें आयक आनी आमकां जेजूच्या कुरपेन भर माये. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, जेजू सर्गींचे रास परगडता आनी पातकी जिनी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचे रास परगटले आनी लोकांक तांची पातकी जिनी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकून साबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी तांच्या जिणेंत नवो अध्याय आरंभ केलो. देवाच्या राजा विशयांत जेजून रंगाळी ओपारी सांगल्यो आनी सर्गींचे राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यां केलीं. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांचे जिणेंत भरवंसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकून ताचे सर्गींचे राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतार आयकल्लें आनी तें पाळ्ळें. देवाचें राज मनशान देव तांचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाचे कुशे प्रमाणे जियेवचें. पूण मनशान देवाचें राज बगीचें तर ताणें पाताक सांडोवन देवाक मानवची जिणी जियोवंक जाय. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाचीं लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागी. देखून आमच्या कुटुंबांनी माया, मोग, विश्वासपण, उदारपण, नितीवंतपण, बोगसाणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक सदान करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार ओन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ताच्या मिसावांची आमकां झळक दिता आनी खुर्सा मुखांत्र नवें जिवीत वाळटा म्हूण स्पश्ट करता. जेजू मागण्यार आसतना रुपांतर जालो, ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी त्या परिगतेंत ते तांकांच विसरले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो भोगयेत मात्र, पूण तो वैभव जोडीजे तर खुर्सा मरणा विणें असाध्य म्हणलें ताचें शीस समजलें तर खुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचें दार म्हणलें सत आमी स्विकार करया. खुर्साचें मरण सोसूंक जेजूक धैर्य गरज आसलें देखून जेजून बापा लागीं मागलें आनी बापान ताका खुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें. मागण्या मुखांत्र आमच्या जिणयेचे खुरीस आमी वावोवयेत. मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाची कुरपेची जर वाळता आनी त्या जरेचे सक्तेतावन आमी देवाची खुशी करूंक शकता. देखून आमच्या कुटुंबाच्या कश्टा आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांत्र देवाचो आदार मागया. 12 नखेत्रांच्या परसळान मुकुटायिल्ले भोव भाग्यवंती आंकवारी मरये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सोडवणे पासत कश्ट सोसून आपल्या महिमेंत रिगची गरज आसली. आमी तुज्या मजतीन जेजू सवें कश्ट मरण स्विकार करिशें आनी सर्गीच्या आनंदाक पावाशें कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन. पांचसो मिस्तेर. जेजू भोव पवित्र येवकारिस्त घडता. येवकारिस्त म्हळ्यार अर्गां दिवचें. जेजून निमाण्या जेवणार येवकारिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परजा तांच्या पासकां परबे वेळी तांकां इजिप्तांत मेळिल्ले सुटके पासत देवाक अर्गां दितली, तशें नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ले सुटके पासत देवाक अर्गां दिवची वाजबी. येवकारिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांत्र तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता आनी आमी आमच्या यात्रेक पयना वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी भोगूंक वचच्या सर्गीन रजाची आमकां रूस दिता. येवकारिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूक मोग परगटता. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासत आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकारिस्तान वांटो घेतना जेजूचो मोग भोगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकारिस्त आमचें जिवीत रुपीत करता आनी सेवे मुखांत्र तें फळाभरीत करूंक आमकां जागयता. अशें येवकारिस्ता मुखांत्र जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटाम करता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदीं तशी सदा आनी सदां सर्वता। आमेन। ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार ओन पाय। नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फोव संवचे खातीर। सोमिया काकुळतामची कर, सोमिया काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोमिया काकुळतामची कर, सोमिया काकुळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर, सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर, भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती आंकवारींचे आंकवारी आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर, भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर, खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर, आपुट माये आमा पासत विनाती कर, मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. माना पात्र आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. पदवेदार आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. दयाळी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. विश्वासी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर. नितीच्या आरशा, आमा पासत विनाती कर. जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर. आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमीत पलंगणा, आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुरसा, आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर. फांत्या फाराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे बलायके, आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर. आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. आंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाती कर. समेस सांता भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावीण गर्भी सांबावल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. भोगोस आमकां ये सोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. दयेन आयक आमकां ये सोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. काकूळत आमची कर. तुजे ससायखाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोड दवरला. भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसायल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 21, वाक्य 20 तावन 20 आनी 8. जेरुजलेमाक सैन्यांनी वेडो घाल्लो तुमी देखतना तसो विबाड लागीं पावला म्हूण जाणासया. त्या दळा जुदेयांत आसात ते दोंगराक फोळ्ण धांवूं, शहरां भितर आसात ते भायर धांवूं आनी नाडांत आसात ते शहरा भितर रिगना जावं. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलेलें घडोवन येवचे खातीर फारीकपण दिवचे दीस ते. बिरमोत त्या दिसांनी गर्भिण्यांची आनी पानो दितल्यांची. गांवाचेर भिरांकूळ कश्ट येतले आनी देवाचो क्रोध हे परजेचेर देंवतलो. थोडे तलवारींक बली जातले आनी थोडे परकी देशां मदें गुलाम जावन शिंपडटले आनी हेर जातींच्यांक म्हूण निर्मिल्लो काळ काबार जायसर जेरुजलेम शहर अन्य जातींचें आपल्या पांयां तळा मस्तितले. सुर्याचेर, चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर कुणा दिश्टी पडटल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ ल्हारांची गाज आयकून लोक भियान कंगाल जातलो. अंतराळाच्यो सक्त्योच लकतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले. तेदवां मनशापूत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो. ह्यो सर्व संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या म्हूण जाणा जाया. देवाचें उतार हें. आयचे सुवार्तेंत जेजू एका वाटेन जेरुजलेमाच्या विबाडा विशयांत उलयता तर आनी एका वाटेन मनशा पुताच्या येण्या विशयांत ती उलयता. हर एक संपणेंत नवी सुरवात आसा म्हणली एक सांगणी आसा. तशेंच जेजू संवसाराच्या संपणे विशयांत आनी जेरुजलेमाच्या विबाडा विशयांत उलयतना तो आमच्या सडवणे विशयांत ती उलयता. देखून संवसार विबाड जावचो आमी पळयतना आमी भियान कंगाल जावन भियान शिरी सुकचें न्हय, बगार आमी धैर्यान उबे रावाचें आनी आमच्यो तकल्यो उबारून आमची सोडवण लागीं पावल्या म्हूण जाणा जायचें म्हणटा जेजू. आमचो भावार्थ आमच्या सोम्या थंय. जेजू आमचो सोमी, सर्व अधिकार आनी पदवी ताच्या हातांत आसा. देखून शांतीचें शहर जेरुजलेम विबाड जावंक पुरो, पवित्र देवाळ नाश जावंक पुरो, सोबीत संवसार अखेर जावंक पुरो, पूण सोम्या थंय भावार्थ दवरलो नाश जावचो ना. सोम्या थंय आमकां आसचो तो भरवसो आमकां निराशी करिना. देखून भावार्थान आनी भरवशान बरोवन आमची दिश्ट आमी सोम्याचेर खंचोवया, कित्याक ताचे तावन येता आमची सडवण. कुटुंबाच्या मागण्या वेळार बाळोक जेजूक नोवेन. बाळोक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकार मायेच्या पुता, तुज्या पाप कातनांतल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारके बिरमोतीन, दयाळ्यान, ल्हानविकायेन, मोवाळ्यान आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाचीं भुरगीं जावन जियोवंक आमकां तुजी बळादी कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुमचो तें बापाचें उतर, तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराच्या सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बोगशी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अनवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रातावन आमकां राख, तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गीच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावे दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागोवं आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या आजापाच्या रोपण्या उजीर खालतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजे मोवाळायची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो भावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नव्या वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थया. येसोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी, अशें सगळ्या काळजान, करणेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कन्न सदांच तुका महिमा दिशें कर. येसोम्या, तुज्या नांवाचें बें आनी मोग आमकां सदांच दी, कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीचेर आशिल्ल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका सावन पदवी महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुज्या भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय तूं कर, कित्याक तुज्या दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर्व पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळका, तुजो हात आमचे तावन काडिनाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुज्या भाग्यवंत माये मरिये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांज तुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयकोन घे. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांनीच सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकाचेर बाळूक जेजूची धाराळ बेसावा आमी मागया. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत वर्ती बेसावां वांटून दी म्हूण आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गाराण्ये, आमा परदेशाचे माये, आसाव पयणार मागता उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार, क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा, पाव तूं पयणाऱ्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पयणाऱ्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार, केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां सलवार रगत विक्राम, आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी, दिव्यवाणी, दिव्यवाणी.